देवाने करून सगळ्यांना सगळ्यांचे प्रेस भाव भयणांचे सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता आणि इनफ इज इनफ गोवा तर ते अवेरनेस प्रोग्राम जो आम्ही ऑर्गनायज केल्लो आसा ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडन्स डे. सो इंडिपेंडन्स डेच्या आदल्या दिसा 14 तारखेक 12 तालुक्यांनी ह्या कार्यक्रमाचे आयोजन आमी केल्लें आसा. कार्यक्रम हो कसो आसा, अवेरनेस कार्यक्रम आसा, पीसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन आसतलें थंयसर, कांय हें ना. आमचे जी इनफ इज इनफ ही घोशणा जी आसा ती थंय दिली वयतली आणि प्रत्येक तालुक्याच्या म्हणजे सादारणच्या सेंट्रल प्लेसीचेर हेजें आयोजन जावचें अशें म्हणून ठरयल्लें आसा. आणि थंयसर मशाल पेटयतले, जी मशाल आमी गोंयभर एक विचार घेवन वयता, जो उजवाड घेवन वचूंक सोदता गोंय वाचोवपा खातीर, तेजें प्रतीक म्हणून मशाल पेटयली वयतली. थंय आमचो बॅनर घेवन आमचे कार्यकर्ते आसतले आणि आमचो तिरंगो घेवन थंय कार्यकर्ते आसतले. सो आनी त्या कार्यक्रमाचे मोक्याच्या ठिकाणी हो कार्यक्रम आयोजीत केल्ल्या कारणान आमचे कार्यकर्ते आसा तेंच्या बरोबर थंयसरचे लोक आसतले, नागरीक आसतले, तांकांय आवाहन करतले आमी सगळ्यांक आपोवन आमचे जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड आसा ते डिमांड आमी आमचे भशेन समजून थंय सांगतले की आमी हे 10 डिमांड घेवन फुडें सरलेले आसा. जे डिमांड जर फुलफील केले, गव्हर्मेंटान जर ते एक्सेप्ट केले जाल्यार गोंय आमचे म्हणजे गोंयाचो सद्या जो कितें हें चल्ला पळय, सत्यानाश करपाची जी प्रक्रिया चालू आसा ताका खीळ बसतली आनी बऱ्या पैकी आमी सुस्थितीन उरोवंक शकता. अशा प्रकारचे हे सगळे चार्टर आमचे जे आसा ते चार्टर थंयसर हे केले वयतले. तर त्यानंतर हे सगळे थंय वाचून दाखयल्या उपरांत आमी आता पर्यंत म्हणजे जे कितें काम केल्लें आसा, म्हणजे सादारणपणे आता तुमी एक गोष्ट लक्षात घेतली आसतली की 39A खातीर आमी रिबील दिल्लें बील आनी तें बील मांडपा खातीर आमी डिमांड केल्लो. सो त्या संबंधी तेजी जी सद्या हें जाल्ली आसा, पयर आमी DCBक एक मागणी आमची दिल्ली आसा की 39A स्क्रॅप करपा खातीर आणि आमचे ह्यान फुडें कितें जे कार्यक्रम जातले त्या संबंधी आमी म्हायती दितली. दुसरी एक गोष्ट सगळ्यांच्या लक्षात हाडूंक सोदता की कसिनो जो हांगा व्हडलो येवपाचो आसलो 2000 कॅपॅसिटीचो, तो कसिनो हाडोवपा खातीर म्हणून आमी जे कितें मूव केल्लें ते आतां सद्या कोर्टान आसा आनी तो कसिनो येवपाचो सद्या तरी स्टेड आसा. सो तेंय जे काम केलां त्या संबंधी माहिती ह्या निमित्तान आमी लोकां पर्यंत पावयतले. आतां तेजे फुडल्या विकांत परत नेक्स्ट हियरींग आसा आणि आमी मॅक्झिमम प्रयत्न करतले की कॅसिनो मुक्त मांडवी हे जे आमचे गोंयकारांचे स्वप्न आसा ते आमी पुराय करपा खातीर म्हणून वावुरतले. आणि त्या संबंधी प्लस आमी तालुका शाळा जे आमची शक्ती वाडोवपा खातीर प्रयत्न करता, सो त्या संबंधीची जी आमची कारवाई आसा तेची आमी म्हायती थंयसर दितले. आणि हो कार्यक्रम हे सगळे कडले कार्यक्रम जे आसा हे 14 तारखेक 7:15 सगळीकडे एट ए टायम सगळे कार्यक्रम जातले 12 तालुक्यांनी. अशी आमची ही रचना केल्ली आसा ह्या कार्यक्रमाची. त्याचे कांय ऑर्गनायझींग रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्यो तालुका कमिटींचेर आसा. सो तालुका ज्यो आमची कमिटी आतां जसो जसो घडटा तशे तशे प्रमाणे तेंच्यांनी जबाबदारी घेतलेली आसा. थंय सावथ गोंयाचे काणकोणा म्हणजे कांय प्रमुख नेमल्या जे ते कार्यक्रम आयोजना खातीर वावुरतात. तितून काणकोणा श्रीमती कल्पना प्रवीण भट ही थंयसरले आमचे प्रमुख आसा. काणकोणचो आमचो जो कार्यक्रम आसा तो नियर शिवाजी स्टॅच्यू म्हणजे शिवाजी महाराजांचो जो पुतळो आसा थंय KTC बस स्टँडार काणकोणा हांगा जातलो. फोंड्या राजदीप नायक हो थंय मुखेल म्हणून कार्यकर्तो वावुरतलो आमचो. आणि थंय क्रांती मैदान फोंडा पुलीस स्टेशना कडेन लागीं तें क्रांती मैदान आसा, थंय हो कार्यक्रम जातलो. केप्यां आमचो गोविंद बाब शिरोडकर आनी एडवोकेट जॉन हे दोगूय प्रमुख म्हणून थंय जबाबदारी तेंचे कडेन आसा. एक केपें बस स्टँडाचेर हो कार्यक्रमाचें आयोजन जातलें. अजून सांगे आनी सालसेट हे दोनी कडले व्हेन्यूज आमकां पक्के कळोंक ना, पूण थंय कार्यक्रमाचें आयोजन जातलें.
मार्मुगांव म्हणजे हांगा जंक्शन जे सेंट आल्वारीस चर्चे समोर आसा वास्को मेन जे तिस्काचे सेंट एंड्रूज त्या सर्कला कडेन हो कार्यक्रम जातलो. धार मंडळाची अजून आमची थंय आमची समिती जावंक ना, त्यामुळे थंय आमी प्रयत्न करता की तो थंयसरल्या तालुक्याच्या ठिकाणी हो कार्यक्रम घडोवन येवचो म्हणून. पेडण्या किशोर नायक गांवकार हो प्रमुख आसा थंयसरलो आनी एडवोकेट शहापूरकर आसा, हे दोगूय जाण थंय प्रमुख म्हणून काम पळयता. चोपड्या जंक्शनाचेर पेडणे तालुक्याचो कार्यक्रम जातलो. दिवचले बाब स्वप्नेश शेल्लेकर आनी इजबियो डिसिल्वा हे दोगूय प्रमुख म्हणून त्यांची जबाबदारी आसा. आनी ते ऑपोजीट छत्रपती शिवाजी मैदान फुटबॉल मैदान जे आसा त्याच्या मुखार जी ओपन स्पेस आसा ज्या जाग्यार थंय रिक्षा टॅक्सी बिक्सी पार्किंग जाता थंयसर दिवचले हो कार्यक्रम जातलो. दिवचले तालुक्याचो बार्देसचो प्रेमानंद दिवकर हो प्रमुख म्हणून तेजे कडेन जबाबदारी आसा. आनी हो बार्देसचो जो आसा तो म्हापशा ऑपोजीट हनुमान टेम्पल सत्य हिराच्या समोर थंय जी ओपन स्पेस आसा थंय म्हापशा हो कार्यक्रम जातलो. तिसवाडी श्रीमती डॅरिना आनी गोविंद शिरोडकर हांची जबाबदारी आसा. आनी हो तिसवाडीचो जो कार्यक्रम आसा तो केटीसी बस स्टँड पणजे हांगासर जातलो, म्हणजे आमच्या पणजेच्या बस स्टँडाचेर जातलो. 70ची अजून व्हेन्यू आमकां मेळोंक ना, थंय समीर गोवेकर आमचो प्रमुख म्हणून आसा. सो अशा प्रकारे ह्या कार्यक्रमाचे आमचे आयोजन आसा. आनी आमचो एक उलो आसा की ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद हो जास्तीत जास्त लोकांनी घेवचो आनी आमकां थंय येवन पाठिंबो दिवचो. कारण आमी जाणात की आयज जर इनफ इज इनफ गोवा ही जर पॉलिटिकल पार्टी आसलेली जाल्यार आमचे फाटल्यान खूब लोक गर्दी करून येतले आसले. पूण हे काम जे आसा हे नॉन पॉलिटिकल आसा आनी सिजन सध्या पॉलिटिक्साचो आसा, त्यामुळे कदाचित आमकां रिस्पॉन्स जाय तसो मेळना आसतलो. पण आमी गोंय वाचोवपा खातीर फुडें सरलेले आसा आनी गोंय वाचोवपाच्या दृश्टीन ते इनाफाची आनी एकदम शिस्तबद्ध रित्या खंयच म्हणजे हें करिनासतना म्हणजे आबुसपणां करनासतना हो कार्यक्रम आमी करतात. कदाचित बऱ्याच जाणांचे ह्या जाले कितें चल्लां तुमचे इनाफ इज इनाफचें हो मुद्दो उपस्थित केलो वयता, तर इनाफ इज इनाफ हो शिस्तीन वयता. कारण जस्टीस रिबेलो आमकां लीड करता, सो ते आमकां शिस्तीन कार्यक्रम केल्ल्या कारणान कदाचित स्लो दिसता आसतले, पूण ह्या एकंदरीत मुवमेंटाची गरज ही गोंयांत आसा अशें आमकां दिसता आनी बऱ्याचशे गोंयकारांक दिसता आनी तांचो आमकां पाठिंबो सगळे कडल्यान मेळत आसा. सो परत एकदा तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी आवाहन करता की हो जो इंडिपेंडन्स डेच्या आदले राती म्हणजे आदलेच दिवसांचो 7:15 तो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. त्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन सगळ्यांनी आपली उपस्थिती लावची आणि या कार्यक्रमाक आमकां यश प्राप्त करून दिवचें. देव बरें. आमच्या इंडिपेंडन्स डेच्या पूर्वसंध्येक हो कार्यक्रम इनाफ इज इनाफ हो आता आम्ही केल्लो आसा, तेजे आयोजन केल्लें आसा. म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमांसून आमच्या सबंद गोंयभरांतले आमी आतां तालुकावर म्हटलेले आसा. अनेकांक प्रश्न पडटा बाबा आमची घराणी जर मांडपाची आसा कोणा कडेन मांडपाची. सो एक प्रकारची तालुका लेवलाचेर बाबा हे मनीस आसात तेंचे कडेन आमी आमची जी घराणी आसा ती मांडूंक शकतले अशें एक आमचे जे फेसीस जे आसा त्या तालुकाचे एक दिसतले. आनी हांव आमच्या सबंद गोंयकारांक आव्हान करता त्या दिसा तुमी जरूर तुमचे जे कितें प्रश्न आसा आनी कितें आसा कळ्ळें न्ही ते तुमी आमचे कडेन नेम करचे. सो जेणे करून आमी तेचो जो पाठपुरावो जो आसा आमच्या हितून बसता जाल्यार जे आमचे 10 पॉयंट चार्टर आसा तितून आमी आस्पाव करून जस्टिसा कडेन ते डिस्कस करून ते आमी बऱ्या प्रमाणात रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतलो. इतकेंच म्हाका सांगपाचें आसा की एक सगळ्यांक आमची वळख जावची आमच्या पासून हें आसा अशें अनोळखी आसा तेंच्या खातीर हें आसा हो आव्हान आसा. देव बरें.
I just said one more thing. Yeah, please. I just want to add to what our colleagues have said, is this is a movement. It is not some thing that we are trying to snatch. It is for the betterment of Goa, for securing what is Goa, for a generation that will come later on. So many times people say, तुम्ही अजून किती सोचता? Natural question. Question is this. In English it is very well said. Justice may be delayed, but it cannot be denied. Keep this in mind. So this is, we are trying to, if as Devidas has said, we are going out in the villages. People have to realize that what is at stake. What are we going to lose? Our hills, our waterways, all these things. These are what was gifted to us by our generation much before. And we are headed by a very distinguished jurist like Justice. So we are not here to come and create problems. And assurance to the government, police and everyone, we are not here to create problems. We are here that people will be mobilized to realize what is the loss if we do not do this. And we are doing it within the law. As you know, we are processing, whether it is the TCP, whether it is the legal, the courts. I mean, we are taking up each of these issues. We are not asking for, what is our question? That the next assembly put pressure on your MLAs, that scrap this 39A. These are the things that is important. And for that, Ami Sosum Zaina. So this is what I wanted to say. Thank you. Thank you. Thank you. So भाई मग एक मशाल रॅली असतली अशी कितें काय रॅली आसची ना ती हां थंय मशाल पेटयली वयतली आणि आमचे कार्यकर्ते घेवन ती उबे रावतले. ह्या मशालीच्या उजवाडान गोंयच्या सगळ्या आमच्या नागरिकांच्या मनान एक उजवाड पडचो, हेच्या खातीर तो अवेरनेस कार्यक्रम आसा. आणि त्यामुळे आमी जें कितें करूंक सोदता त्या संबंधी जाणीव करून दिवप आणि तितूंतल्यान खंय तरी थोडेशें एनलायटन करप, अशा अर्थीन ती मशाल आसा. तरी तुमकां लोकेशन मेळोंक ना, म्हणजे प्रेशर कितें येता तुमकां थंयसर? वी आर सर्चिंग फॉर प्रेशर. म्हणजे अजून तरी म्हाका तसो रिस्पॉन्स मेळोंक ना प्रेशराचेर. प्रेशर तुमी जाणा 70चो प्रेशर कितें आसता तो. कारण ह्यान पयलीं आमी जी एक सभा आयोजीत केल्ली त्याच्या दुसऱ्या दिसा आमचो कार्यकर्तो जो आसा थंयसरलो समीर गोवेकर हेचे रेस्टॉरंट मोडपाचो प्रयत्न जालो, तेजो आमी निशेधूय केल्लो आसा. आणि ते परते रिस्टोर करपाची जबाबदारी आमी इनफ इज इनफ गोवा घेतले. आणि आमी पळयतले की अशें ना की आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक वाऱ्यार उडयतले. सो आमच्या तर्फे प्रयत्न आसतलो की एक शक्ती, पूण तेज्या खातीर जी शक्ती उबी करूंक जाय, ती शक्ती एकठावपा खातीर म्हणून सध्या आमी वावुरता. आणि ती शक्ती जेन्ना एकठांय जातली न्ही, सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटल्यो अशी आमकां खात्री आसा. ते 70 जातलेच. 70 आमी करतले. आमी 12 तालुक्यांनी म्हणला. स्वप्नेश बाब, ह्या देशाचो सगळ्यांच्याकय व्हडलो हायकोर्ट अलाहाबाद हाजो रिटायर्ड चीफ जस्टीस फाटल्यान गेलो आनी मुख्यमंत्र्याक त्याचे 10 चार्टर दिल्ले. त्याचे कितें रिस्पॉन्स अजून मेरेन आयला? एक सादारण मनीस न्ही, तो एक रिटायर्ड चीफ जस्टीस आनी राष्ट्रपती बरयल्ले, ताजो रिस्पॉन्स कितें आयला तुमकां आतां? ना, अजून तरी चीफ मिनिस्टरा कडल्यान काय येवंक ना रिस्पॉन्स. पूण आमचे प्रेसिडेंटाक बरयल्लें, तेंचे कडल्यान एक कम्युनिकेशन येयल्लें की दे आर कन्सिडरींग इट म्हणून, कम्युनिकेटिंग टू द स्टेट गव्हर्नमेंट इन दॅट. Thank you. Thank you.